वर्सा हांवें म्हाजे भुरगेपणाची एक यादी हें करपाक म्हाजी आजी जी अशें म्हणटा की एक भुरग्या भितरूच देव आसता. सो तो ते हितून एक म्हाका जशी म्हाजी आजी म्हाका न्हाणयताली तशी गणपतीक न्हाणयता आनी पार्वतीक गणपतीक न्हाणयता. सो म्हाज्या आजयेचें नांव पार्वती आनी पार्वती तिच्या आवय ताका न्हाणयता. ती एक थीम केला आनी तेजे ल्हानपणाचें सगळें ताका कसो घडिल्लो, ताका कसो जल्माक हाडलेलो, कितें जाल्ली स्टोरी ती सगळी दाखयल्या. ह्या हितून दाखयलें. कितलीच लागले तुका करपाक लागून? दोन म्हयने. 2 महिने तयारी चलता. आनी कितें कितें यूज केलें हातून तुवें? हितून हांवें हे जे फातोर घातलेले सगळे प्लाय लाकडाचे आनी हे आसा ते सगळे म्हटल्यार फातोर चिऱ्यांचे लॅटरायट. आनी तर इतले करतलो म्हणल्यार तुका मॅन पॉवर जाय पडटा. हितून तुका कोण सपोर्ट करता? फॅमिली आनी 5-6 फ्रेंड आसा जे हांव सुद्दां ना जाल्यार ते आसता, अशे फ्रेंड आसता. हातून पळयत जाल्यार तुवें जायते हांगासर डेकोरेशनूय दाखयल्लें आसा आनी पयशे एक बारीकशे तळे दाखयल्ले आसा. हय, ते तळे म्हटल्यार पार्वती म्हटल्यार आमी ते गंगेचे एक हे दाखयल्ले की तेका कशें जे थर तेका पार्वतीन आपले मान घडयल्लो ते आमी पेंटिंगान थ्रू दाखयला. ते पेंटींग आनी मागीर महादेवान तेका कशी तकली लायिल्ली आनी तेका मागीर लास्टाक कशें देवानी वरदान दिवन तेका कशें परत हे केलेलें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.